प्लास्टिक मुक्तीच्या मोहिमेक मिशन गोवा प्लास्टिकुरी हातभार लावपा खातीर फादर आग्नेल हायर सेकंडरी स्कूलाच्या विद्यार्थ्यांनी सोबीत आणि आकर्षक कापडी पिशव्या तयार केल्यात. एक फावटी वापरून उडयल्या वचपी सिंगल यूज प्लास्टिक पिशव्यांच्या बदलाक पर्यावरणाक पूरक आणि बऱ्या पर्यायांचा वापर करपाचो मोलाचा संदेश ह्या विद्यार्थ्यांनी आपल्या या उपक्रमातल्यान दिला. हांव सायमन डिसिल्वा, कोंकणी शिक्षक, फादर आग्नेल उच्च माध्यमीक विद्यालय वेर्ना गोंय. देवान सैमाची पयली निर्मणी केली आनी मागीर मनशाची हें आमी मानतात. म्हणटकच आमकां जितलो हक्क आसा जगपाचो तितलो सैमाकय बीन हक्क आसा. पूण आज मनशान आपल्या स्वार्था खातीर ह्या सैमाचेर हावळ हाडिल्ली आसा. आयज आमी प्लास्टिकाचो वापर करून ह्या सैमाक त्रास करतात आनी हाकाच लागून आयज विद्यार्थ्याच्या मनांत बसपाक जाय, तांच्या मनाचेर उजवाड पडपाक जाय, तांचे विचार बदलपाक जाय. म्हणूनच आयज कपड्यांच्यो पोतयो पिशव्यो आमी म्हणटात तांचो आमी उपक्रम घडोवन हाडिल्लो आसा. आनी आमच्या विद्यार्थ्यांनी ह्यो कपड्यांच्यो पोतयो पिशव्यो आयज तांचेर एक आपले विचार मांडिल्ले आसात. हे कपडे पोतयो करून तांचेर एक विचार मांडिल्ले आसात आनी हे विचार सैमाची राखण करपा खातीर. सो आमी ल्हान आसतना बाजारांत नुस्तें हाडपाक वतात, भाजी हाडपाक वतात जाल्यार आमी कपड्याची पोती घेवन वताले आनी समज चुकून व्हेली ना जाल्यार आमकां नुस्तें सायलाच्या पानाक बांदून दिताले आनी तें समज आमी भायर उडयलें जाल्यार सैमाक कांयच त्रास जायना आशिल्ले. पूण आज आमी हात हालयत बाजारांत वतात नुस्तें हाडपाक वा भाजी हाडपाक आनी समज आमकां कोणें समज प्लास्टिकाची पोती समज दिली ना जाल्यार आमी सामान ताचें घेनात आनी दुसरे कडेन वचून तें सामान घेतात ज्या जाग्याचेर आमकां प्लास्टिकाची पिशवी ते दितले. सो असो जो आमचो समज आसा तो बदलपाची गरज आसा. आमचे विचार बदलपाची गरज आसा, आमच्या मनाचेर उजवाड हाडपाची गरज आसा. आनी ह्याच खातीर म्हज्या विद्यार्थ्यांक हांवें हो उपक्रम दिल्लो आनी बेस बरे तरेन हो उपक्रम तांणी घडोवन हाडिल्लो आसा. सो तांकां विद्यार्थ्यांक पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे वेवस्थापक जे आसा तांणी बीन आपलो सहकार दिल्ल्या खातीर तांकांय सगळ्यांक देव बरें करूं. सो तुमी कितली बॅग केल्या सद्याक? कमीत कमी 200 वयर बॅग आसा. आनी कोणा दितले तुमी? हे आमी एक येवजण केल्ली आसा की खंयच्याय तरी एका रिमोट एरियान वचून थंयसर प्लास्टीक ड्रायव्ह करपाचो आमच्या विद्यार्थ्यांनी आनी प्लास्टीक ड्रायव्ह करता आसतनाच ह्या कपड्यांच्या पिशवेचें म्हत्व त्या लोकांक सांगप आनी तांकां एक घरां एक दिवप अशें आमी ठरयिल्लें आसा. तुमची भुरगीं जेन्ना ती बाजारांत वयता तुमकां दिसता ती ही बॅग घेवन तेंची एक बॅग घेवन अशी मार्केटासून वस्तू हाडटल्यो? कोणें तरी सुरवात करपाक जाय. सो आमी एज अ शिक्षक आमचें काम आमी तांकां समजावपाक शकता, तांकां शिकोवपाक शकता. करप काय ना करप हें तांच्या हातांत आसा. पूण कर्तव्य आमचें जावन आसा तांकां तांच्या तकलेन हें घालपाचें आमचें कर्तव्य.